तशें जावं मागता बापा तुजे बेसान बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो सांत आंतोनीची मजत मागून देवाचे व्हड उपकार मागोंक हांगासर ह्या पुंतळार आमी आसा खंडीत जावन ही विनवणी देव स्विकार करतलो आनी ताचो आदार आमकां दितलो ह्या विश्वासान ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग्यव्या आनी आमचे पसत आनी गरजेवंतां पसत आमी मागया आयच्या दिसा पवित्र सभा भाग्यवंत जेरोम याजक आनी दमशास्त्री हाचें स्मरण करता आमी पळयता भाग्यवंत जेरोमान लातें भाशेन पवित्र पुस्तक तुर्जुमो केलो तो एक याजक जावन आसलो याजक जावन ताका मौन नातिल्लें पूण वत्तायन म्हळ्यार बरें तो याजक जाल्लो आनी उपरांत तो वळच्या पापा सैबाचो तो आप्त कार्यदर्शी तो जालो आनी ताच्या उपरांत एक मटवाशी जिणी जियोवच्या खातीर तो उदेंत ते कुशीन गेलो जेरुसलेमा कुशीन बेतलेमा कुशीन थंयसर तो गेलो आनी थंयसर तो रावलो आनी पवित्र पुस्तक ताणें अध्ययन केलें वाचलें आनी उपरांत तें तुर्जुमो ताणें केलें आनी वो सांत अशें म्हणटा पवित्र पुस्तक नेना आसचें म्हळ्यार क्रिस्ताकच नेना आसचें इग्नोरन्स ऑफ स्क्रिप्चर इज इग्नोरन्स ऑफ क्रायस्ट म्हणटा तो वय पवित्र पुस्तक नेना आसचें म्हळ्यार क्रिस्ताकच नेना आसचें वडोलो आराधनांत आमी पळयलें पवित्र पुस्तक नेना आसल्यान क्रिस्ताक वळखूंक क्रिस्ताचें जिवीत समजोवंक ते शीस चलवाले आनी उपरांत केदाळा जेजोन तांकां पवित्र पुस्तक विवरून सांगलो पोरण्या सोल्ल्या धर्म ताणें सुरू करून तांकां विवरून सांगलें तवळ तांकां क्रिस्ताचें जिवीत कितें गे म्हणून कळ्ळें समजलें आनी ते परत जेरुसलेमाक गेले तशेंच म्हाका भावन आनी भयणींनो पोरनो सल्लो ह्या नवो सल्लो आमकां कळीत ना जाल्यार क्रिस्ताकच समजोवंक कळीत जावंक आमकां जायना आनी क्रिस्तान आशिल्लें बरें आमचें जिवीत तें रुपीत करूंक मांडून हाडूंक क्रिस्तान आमकां दाखोवची ती वाट सोमकोवंक आमकां जायना तर म्हाका भावान आनी भयणींनो आमकां मेळिल्ल्या ह्या पवित्र पुस्तका खातीर देवाक आमी अर्गां दिता आसतना हें पुस्तक चड आनी चड जाणां जावन क्रिस्ताकच आमी वळखूंक क्रिस्ताकच जाणां जावंक आनी ताचो वांटो आमच्या जिवितांत जाणां जावंक आनी त्या वाटांनी आमचें जिवीत मांडून हाडूंक देव आमकां कृपा आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया सांत आंतोनीन तशेंच केलें पवित्र पुस्तकाचें अध्ययन केलें आनी पवित्र पुस्तक ताणें परगटलें पवित्र पुस्तक ताणें परगटलें एकल्यान क्रिस्ताक जाणां जावच्या केदाळ आमी क्रिस्ताक जाणां जाता तवळ खऱ्यान सांत आंतोनीक आमी मान दिता तर मोगाळ भावन भयणींनो असलें जावं दी आमचें जिवीत ह्या मागण्या सवें परत आमच्या त्या सवां खातीर आमच्या गरजां खातीर आमी मागया हे पवित्र रितींत मोगाळ भावन आनी भयणींनो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आमी उळकून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध
ह्या पसत भगवान सदांच औंकवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थन मागता. सर्व पदवेदार देव आमचे काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावो. आमेन. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका गीत वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वागणता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोमिया देवा देवाचे शिळये तो संसाराचे पाप काढता. आमची काकूळ कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगतली देव बापाचे महिमेन जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा भाग्यवंत जेरोमांक तुझ्या याजकाक पवित्र पुस्तकाचे गोडसाण तुवें साकोंक दिली आनी ह्या तुज्या उतरां सकत कथीत मोग ताज्या काळजांत पेटयलोय. हेंच तुजें उतर जावं आमच्या बुकेल्या आत्म्यांक सुभाम पोशण आमच्या तानेल्ल्या काळजाक जिवें उदक आमच्या जिणेच्या रस्त्याक परजळीत उजवाड आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवड चलयता ससनांच्या ससना. झेकरिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. दळबरसो सरिस्पोर अशें म्हणटा पर्जा आनी जायत्या शारांची निवास्यां आनीक येतली. एका शारांतली निवास्यां दुसऱ्या शारांत वेतली आनी म्हणटली येया सरिस्पराची कृपा मागूंक वचुया आनी दळबरांच्या सरिस्पराक सोदुया. हांवी वेता. वय जायत्यो पर्जा आनी बलिश्ट राष्ट्रां दळबराच्या सरिस्पराक सोदूंक आनी सरिस्पराची कृपा मागूंक जेरुसलेमाक येतली. दळबरसो सरिस्पोर अशें म्हणटा त्या दिसांनी सर्व बसो उलयतल्या राष्ट्रांतले 10 मनीस एका जुदेवाच्या मुस्तकेक धरून म्हणटले आमकां तुमचे बरोबर येवंक दिया कित्याक तुमचे सवे देव आसा म्हूण
आम्ही ऐकला. देवाचे उतर हे. देवाचे होडुपकार. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमच्या सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. आपणाक सर्गीं घेवचे दीस लागीं पावले म्हणटस जेरुसलेमाक वेचन्स म्हूण जेजून दृढ मौन केलें. देखून आपणा मुखार ताणें दूत धाडले. ते भायर सरून वचून जेजून येवचे आदीं सगळी तयाराय करूंक म्हूण समारियाचे एक हळ्ळेंत रिगले. पूण तो जेरुसलेमाची वाट धरून वेतालो देखून
थंयच्या लोकांक ताका स्वागत दिलो ना. हें पळोवन ताचे शिस जाकोब आनी जुवांव जेजू लागीं म्हणाले, सोम्या मळबारदान उजो देवन हांकां भस्म करो म्हूण आमी फरमायल्यार जाय तुवें. तेदवां जेजून तांचे कुशीन गुवोवन तांकां बेस्तायलें. उपरांत जेजू आनी ताचे शिस दुसरे एक हळ्ळेक गेले. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, नसती मनीस, आमकां मोस करचे मनीस, जे कोण आमचे दुस्मान कशे आसात तांचो आमी नास आशेताव न्ही गे. आमी रागार थोड्या पटी म्हणचे आसा, तुजें संतानच नास जावन वसो, तूं मात्र न्हय, तुजें संतानच नास जावन वसो म्हणून आमी म्हणटा. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, मनशाचें एक सामान्य प्रक्रिया या प्रतिक्रिया म्हणून आमी म्हणयेत. पूण देव कशें पळयता, देव कशें पळयता त्या देखून आयच्या दिसा आमकां एक वर्तें लिसांव आयची शुभ वार्ता आमकां दिता. आमी पळयता हांगासर सुरवेर सुवार्तेन आमकां सांगलेलें आसा, आपणाक वयर व्हरचे दीस लागीं पावले म्हणटच जेजू जेरुसलेमाक वचोंक एक दृढ मन करता. आमी पळयता जेजू उत्तरेच्या गलिलेयांत आसा आनी जुदेया दक्षिणेंत आसा, जेरुसलेम दक्षिणेंत आसा आनी ह्या कुशीन तो पैंग करून वेता. आनी अशें पैंग करून वेता आसतना तांणी एके हळ्ळेंत वसाचें पडटा. ती हळ्ळी जावन आसा समारिया. आनी आमकां पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा की म्हळ्यार ते हळ्ळेंत ताका जेजूक स्वागत मेळना. कित्याक समारियाचो लोक जेजूक आनी ताच्या सांगात आसलेल्या शिसांक स्वागत दिना. कित्याक म्हळ्यार कारण स्पश्ट आसा. पवित्र पुस्तक आमकां म्हणटा जेजू आनी ताचे शिस खंयसर वचोन आसले, जेरुसलेमाक वचोन आसले. आतां जेरुसलेमाक वेचें आनी समारिया घरांनी तांकां स्वागत दिनासतना रावचें, ह्या दोन संगतींक कसलो बांद आसा, कसलें कनेक्शन आसा. म्हाका भावांनो भयणींनो, ह्या पासत आमी थोडी चरित्रां जाणा जावची गरजेची. आमी पळयता 8व्या शतमानांत 722 BCंत कितें जाता की म्हळ्यार उत्तरेंत 10 कुळयो आसल्यो, इस्रायेलाच्यो 10 कुळयो आसल्यो आनी त्या कुळयांचेर असिरियागर दाट घालतात.
आनी दाट घालून थंयच्या लोकांक बंदडेक व्हरतात. असिरियन एक्झायल म्हणटा आमी, बंदडेक व्हरतात. आनी त्या वेळार कितें जाता की म्हळ्यार जायतो लोक बंदडेक वेता, पूण थोडो लोक खंय उरता, असिरियांत उरता. असिरिया जावन आसली तांची राजधानी आनी त्या देखून तांकां असिरियागर म्हणटात. आनी उपरांत असिरियागर कितें करतात, थंयसर आसल्या जायत्या लोकांक वेल्या उपरांत त्या जाग्यार कोणाक हाडटात गे म्हळ्यार कोण अन्य देवाक पातयेतात, बोंब्या पुजा करतात, तसल्यांक हाडून घालतात. आनी अखेरीक कितें जाता, थंयसर रगत मिक्स जाता. कोणाचें रगत? जुदेवांचें आनी अन्य देवाक पातयेतल्यांचें तें रगत थंयसर मिक्स जाता. ती एकामेकाक काजार जातात, तें करतात. पूण एक बरी गजाल कितें म्हळ्यार जे कोण अन्य देवाक पातयेवन आसले, जे कोण बोंब्या पुजा करनासले, ते कितें करतात की म्हळ्यार येदोळू सांगासर थोडे इस्रायल घाल उरले न्ही गे, तांणी देवाक, खऱ्या देवाक मान करचें पळोवन ते इस्रायल परजेच्या देवाक मान करूंक, आराधन करूंक, सॅक्रिफायस भेटोवंक आराम करतात. आनी ते ती खंय करतात गे म्हळ्यार थंयसरच सिरियांतच गेरेझिम म्हळ्या कडेन एक टेंपल ती बांदतात आनी त्या टेंपलांत ती हें सगळें करतात. तांकां तांचोच म्हळ्यार पवित्र पुस्तकाचें कॉपी तांच्या लागीं आसली, तांचेच म्हळ्यार याजक आसले आनी तांच्यो रिती रिवाज्यो आसल्यो. ते खंय वचनातले? जेरुसलेमाच्या टेंपलाक ते वचनातले, जेरुसलेमाच्या टेंपलाक वचनातले. आनी त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, तांकां जेजून जुदेवांनी तांचें आराधन जुदेव मानून घेनातले. तांणी गेरेझिमांत करचें सारकें न्हय अशें चिंताप आसलें. आनी त्या देखून जेजू जेरुसलेमाक वेता म्हणून म्हणटच तांकां कितें जाता, ते ताका व्हडल्यान व्हडल्या रितीन स्वागत ते करिनात. ताचे उपरांत आनी हेर थोडी कारणां आसात. आनी ती कारणां कितें म्हळ्यार आमी पळयता, जोसिफस म्हणलो एकलो हिस्टोरियन आसा, चरित्रेकार आसा. तो कितें म्हणटा गे म्हळ्यार, तो ताच्या चरित्रान म्हणटा, एक पोटेन कितें जाता गे म्हळ्यार अशेंच जुदेव त्या हडले तावन जेरुसलेमाक वेता आसतना हे असिरियाकार कितें करतात गे म्हळ्यार त्या जुदेवांक ते जिवेंशे मारतात. ते जिवेंशे मारतात. तें केदाळ जाता की म्हळ्यार सोडून जेजू ह्या संवसारांत आसलो पळय ताच्या पयल्यान तें जावन आसता. ताचे उपरांत आनी एक गजाल थंयसर आसा, ती कितें गे म्हळ्यार एक फावटी हे असिरियाकार कितें करतात गे म्हळ्यार तांचे पास्कांचें फेस्त आसता आसतना, जुदेवांच्या पास्कांचें फेस्त आसतना जायतो लोक त्या जेरुसलेमाच्या देवळांत येता. आनी तो वळ ते कितें करतात गे म्हळ्यार थोडी मनशांची आनी मनजातीची पुरा हाडां व्हरून तांच्या देवळांत होली ऑफ होलीज म्हणून कितें आसा, जें कितें पवित्र जागो आसा थंयसर घालून तांचें तें देवळ, तांची ती वेदी बस्ट करतात. आनी हाका लागून कितें जालां हांगासर जुदेवा मदें आनी समारियागारा मदें एका रितीचो मनस्ताप आसा, एका रितीचो द्वेश आसा, एका रितीची दुस्मानकाय वाडोवन आयिल्ल्या. त्या देखून जुवांचे सुवार्थेंत आमी पळयता समारियाची स्त्री न्ही, त्या एका गडितांत थंयसर जुवां आमकां फस्ट सांगता कितें म्हळ्यार जुदेवा मदें आनी समारियागारा मदें पंक्ती संबंद नातलो म्हणून. तांच्या मदें बरो संबंद नातलो, उलोवणें नातलें, ते एकामेकाक द्वेश करतले. आनी आमी पळयता हेंच कारण हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा.
ह्या कारणांक लागून जाकोब आनी जोआंव कितें म्हणटात आमी वयर तावन सरकार तावन उजो हाडन तांकां नास केल्यार जायत गे तूं नास कर म्हणटात. आमी परत पडना सोल्ल्याक गेल्यार आमी पळयता दुस्मानांक नास करच्या विशयांत आमकां थोडी गणितां मेळटात. ती गणितां खंयचीं म्हळ्यार तुमकां उडास येवंक पुरो खंयचीं गणितां तुमकां मेळटात. सोदोम आनी गोमोराचें गणित न्ही गे. थंयसर लोक पथकांत आसलो आनी देवाचे दुस्मान कशें जियोन आसलो आनी देव कितें करता गंधकाचो पावस धाडन तांकां सगळ्यांक नास करता. जोआंव आनी जाकोबाक हें कळीत आसलें जावं पुरो त्या देखून थंयसर कशें देवान उजो धाडन नास केलें गे तूं हांगासर उजो धाडन नास कर तें तांचें लॉजीक. ताचे उपरांत आमी पळयता रायांचो पुस्तक आमी काडलो जाल्यार रायांचो दुसरो पुस्तक अध्याय 1:9-16 वळ आमी वाचली जाल्यार थंयसर आमी पळयता एलिया प्रवादी कितें करता गे म्हळ्यार एलिया प्रवादी धंस करता. जे कोण ताचे दुस्मान आसले पळय तांच्या दुस्मानांचेर उजो देवयता आनी तांकां नास करता. ताचे उपरांत आमी पळयता एलिशाय तशेंच करता. एलिशाक थोडे भुरगे कितें करतात की म्हळ्यार चरके भुरगे तमाशे करतात आनी ह्या वेळार तमाशे करता आसतना एलिशा प्रवाद्याक राग येता आनी तो एका वाकडा मुखांतर कितें करता त्या भुरग्यांचो संहार करता नास करता. पळय ताका तमाशे केल्ल्यांक पळय असलें सगळें घडितां हांगासर जाकोबाक आनी जोआंवच्या मतीक आयिल्लें जावंक पुरो आनी त्या देखून तो म्हणटा अशें जालां पवित्र पुस्तकांत पयलें सोदोमांक नास केल्लेलें आसा एलिया प्रवाद्यान नास केल्लेलें आसा एलिशा प्रवाद्यान नास केल्लेलें आसा तर आतां आमी आमचो द्वेश करतल्या ह्या लोकांक ह्या समारियतां घरांकी आमी नास करया. त्या देखून उजो आमी वयर तावन हाडन येवच्या परेन करून तांकां नास केल्यार कशें. पूण मकाळ भावान आनी भयणीनो जेजूचो संदेश वेगळोच आसा. जेजूचो संदेश वेगळोच आसा. आमी पळयता लुकाचो 6 आवसवर काडलो जाल्यार आयचें वाचप लुकाच्या 9व्या आवस्वरांतावन सुरू जालां 9व्या आवस्वरांतावन. आमी इल्लें पाटें गेल्यार पाटें खंयसर गेल्यार 6 अध्यायाक गेल्यार 6व्या आवस्वराक गेल्यार थंयसर जेजू कितें शिकयता तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा. तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा. जेजूचो संदेश तो नाश करूंक न्हय बदलाक बचाव करूंक जेजू आयिल्लो नाश करूंक न्हय बचाव करूंक. त्या देखून ताच्या पाटलावदारांनी आनी एकल्याचो नाश आशेवचो न्हय. आमकां कोणेंय मोस केला आमकां कोणाय कश्टांत गेलां कोणाय वरवीं आमचें जिवीत पाड जालां तूंय नास जा तुजी संतती नास जावन वचूं दी म्हणचें तें जेजूच्या पाटलावदारा तावन येवचें उतर न्हय. थोड्या फावट आमी शिराप मागता पैकी न्हय शिराप मागता. थोड्या फावट इतले अशे जणी आसात आमचो देव वायट करिना म्हणून चिंतून अन्य देवा कशीं वेची आसान तांकां नास कर तांचें सत्यानाश कर. आनी कोणें आमकां वायट केलां कोणें आमकां पाड केलां तांचो नास जावचो पळोवन आमी संतोश जायत पावता. थोड्या फावटी बरें जालें भारी बरें जालें इतलें न्हय आनी इल्लें चड जाय जें आहलें म्हणटात गे इतलें पावना
इतलें पावना आनिल्लें जाय जालें तांकां बोध येचे हांगासर आमकां जेजू स्पश्ट म्हणटा हांवें म्हज्या पाटलावदारांक दिल्लो संदेश वो न्हय म्हज्या पाटलावदारांक दिल्लो संदेश वो न्हय म्हज्या पाटलावदारांक हांव न्हू ही उतरां येवंक नजो आनी त्या देखून असलीं उतरां आयलेल्या कोणा तावन आयलें पळय त्या जुवांक आनी त्या जाकोबाक जेजू कितें करता बेस्टायता आमी उडास दवरूंक जाय मोगाळ भावान म्हणून केदाळ आमी ह्या विशयान चिंता असलीं उतरां आमच्या तोंडांत येतात आमचो जेजू आमकांय बेस्टायता कित्याक आमच्या जेजून दिवचो संदेश दुसरोच वेगळोच आसा तुज्या दुस्मानाचो मोग कर आनी दुस्मानाचो कसो मोग करयेत म्हणून आमकां जेजून सांगिल्लें आसा तें कशें तांकां बरें माग हांवें जायते फावटी सांगलेलें आसा तांच्या पासून एक तांच्या इराद्या पासून तांकां कश्टांत ती आसता आसतना तांच्या इराद्या पासून तूं एक मीस दी तुज्या कुटुंबा खातीर तूं मीस दिताय तुज्या दुस्माना खातीर येवन मीस दी तुज्या दुस्मानाच्या विशयांतलें एक तेसांव बरोवन हांगासर घाल तुज्या तेरसा वेळार तुज्या दुस्मानाक बरें माग ह्या वरवीं तूं कितें करताय न्ही जाय की तूं क्रिस्तूचो संदेश तुवें घेतलाय म्हणून दाखयताय आनी क्रिस्ताच्या पाटलावदारा बरें तुज्या दुस्मानाचो मोग तूं करताय आनी अशें मोगाळ भावान बेनिनो दुस्मानाक बरें करूंक दुस्मानाचो मोग करूंक आमी आराम करता आसतना आमी जेजूचें शिकोवन पाळता देखून जेजूच्या पाटल्यान आमी येता देखून ज्या जेजूच्या पाटल्यान आमी वेता तो आमकां आदार दितलो त्या दुस्मानान तुका दिल्लो शिराप जावं पुरो तुका दिल्लें तें दूख जावं पुरो तुका केल्ली ती लुकसाण जावं पुरो देवच ज्या कोणाचो पाटलाव करताय पळया ज्या कोणाची शिकोवन तूं पळताय पळया तो देवच तुमकां भरती करून दितलो पळया हेरांचो नास मागल्यार मोगाळ भावान बेनिनो तुका खंयच्या रितीचोय फायदो जायना पळया जाय तर खंयच्या रितीचोय फायदो जायना दुस्मानाचे नास जावन वचून दी तांकां पाड जावं दी म्हणटा आसतना तुज्यांच पाड जाता तुकाच पाड जाता पळया पूण केदाळा दुस्माना पासून मागताय तवळ ज्या जेजूची शिकोवन तो पाळताय तोच जेजू त्या दुस्माना वरवीं तुका जाल्लेली ती लुकसाण तुका जाल्लेलें तें उणेपण तुका जाल्लेलो तो अन्याय तो सगळो सारको करून दिता हें सत म्हाका भावन बेनिनो तेतून असले वाटेर आमी बसून दुस्मानाचो मोग करच्या त्या वाटेर आमी समकोंक हांगासर आयची सुवार्ता आमकां आपोवणें दिता तर मोगाळ भावान बेनिनो त्या जाकोबातें त्या जुवांव तें आसलेलो तो मनोभाव आमचे तें आसा जाल्यार तो आमी कान उडया आनी क्रिस्त आमच्या दुस्मानान ते कसलो मनोभाव आमी दवरून जिये जाय म्हणून आशेता तो मनोभाव आमचो करून घेवया आनी त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेवया आनी जेजूचो पाटलाव केल्ल्या वरवीं त्या उतरां प्रकार चलले वरवीं जें कितें बरेंपण ताचो पाटलाव केल्ल्यांक देव दिवंक आशेता तें बरेंपण आमी आमचें करून घेवया ह्याच बाबतींत आमचें क्रिस्ती जिवीत ह्या उतरां प्रकार जियोंक आमी फुडें सरया मोगाळ भावान आनी बेनिनो देव आमकां कितेंच उणें करिना ताचो मोग करतल्यांक ताचे शिकोवणे प्रकार चलतल्यांक ताच्या पुताच्या पाटल्यान वेतल्यांक कितेंच उणें जावचें ना म्हणून आमकां पवित्र पुस्तक सांगता तर कितेंच उणें करिनातलेल्या देवा समोर आमी बाबार्थान वचया आनी आमचें उणेंपण ताच्या उदंड मोगान भरती कर दी म्हणून आमी आतां मागया मौनपणी आमच्या पवित्र सभे पासत मागया आमच्या देशा खातीर राजकीय फुडाऱ्यां खातीर राजकीय मुखेल्यां पासत आमी मागया जायत्या फिरगस कुटुंबांत आमी आयिल्लीं आसा आमच्या फिरगस कुटुंबा खातीर आमी मागया
आमच्या वैयक्तीक कुटुंबांच्या गरजां खातीर आमी मागया. आमच्यो कितें गरजो आसात कुटुंबांत, कोण गरजेवंत आसान, कोण कश्टांत आसान, कोण समस्यांत आसान, तांच्या पासत आमी मागया. जायत्या जाणांनी आमच्या लागीं मागोवंक सांगिल्लें आसा, तांच्या पासत मागया. तांच्या गरजांत तांकां देवाचो आदार फावो जावं. ह्या पोंतळाच्या अभिवृद्धी खातीर जायत्या जाणांनी बरें मन दाखयलेलें आसा, जेवणाक दान दिल्लेलें आसा, अभिवृद्धीच्या कामांक, निर्गतिकांच्या आश्रयाक, योजनांक आदार दिल्लो आसा. तांच्या पासत आमी मागया. ल्हान व्हड रितींनी जायतीं जाणां आमकां कुमो करतात, आमकां पाठिंबो दितात, आमकां उत्तेजन दितात. तांच्या पासत आमी मागया. सर्गेच्या भोवमगाळ बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी तुजे समोर व्हड्या बाबर्थान आनी विश्वासान दवरलेली आमची जण एकल्याची मागणी तूं दयेन आयकून घे आनी तुज्या कृपे बेसावांनी आमचें जिवीत भर. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक श्रेष्ठस्वर मानून घेवन. बवरत्या देवा आमच्या सर्गेच्या बापा, भाग्यवंत जेरोमांची देख घेवन तुजें उतर काळजांत सांबाळून आनी मोतींत नियाळून सोडवणेचे बली तुका भेटोवंक आमी दिसान दीस अदीक आयतीं जायशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमच्या सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ शेगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोन हर एका काळांतून तुजे पवित्र सभा नव्या बळान सफळ करताय. तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तांक सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता.
वैभवान ऊन सर्गी तुका जय ऊन सर्गी तुका जय ऊन सर्गी तुका जय सर्वस पोराचे नावी येता ताका जय जय ऊन सर्गी तुका जय ऊन सर्गी तुका जय ऊन सर्गी तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणांची जर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कस मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताचे काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारो उतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गुट परगटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिबिताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमचे भाग्यवंत बापा जेराल्ड आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोवचो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव पार मरिये देवाचे मे सांगाती भाग्यवंत झुजे तुजो पती भाग्यवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशीन सरकार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस
आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पण वायटांतले आमकां निबार सर्वेस परसर वायटांतले आमकां निबार दय करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदर जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनात सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी अनेक वटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक सुम्यांची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं तुमच्या सव्या एकामेकाक शांती दियात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यांत ती निजावन सुभागी सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली Tuka, masa ratan
सदा बोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणेन म्हाका नाका सौम्या तूं जाय म्हाका अत्रेत सौम्या हांव सेवच्या तुका मायसा रक्तान सदा बोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणेन म्हाका नाका सौम्या तूं जाय म्हाका सौम्या जीवनाका पळताय तुजी संगी तूं बसताय सर्गीची काळ तुजें जाता बाबूजी केवे मदीं तुजी संगी जावची जिणेन म्हाका ती मोळगता अत्रेत सौम्या हांव सेवच्या तुका मायसा रक्तान सदा बोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणें म्हाका नाका सौम्या तूं जाय म्हाका अत्रेत सौम्या हांव सेवच्या तुका मायसा रक्तान सदा बोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणें म्हाका नाका सौम्या तूं जाय म्हाका प्रार्थुया ससनांच्या देवा भाग्यवंत जेरोमांच्या समारंभ समयार तुझ्या उतरान आनी तुझ्या पुताच्या मासा रक्तान तुवें आमकां बापाय मोगान पसली ह्या पोशणा वरवीं तुझें उतर भक्तीन मनांत घेवंक आनी ताचे प्रमाणे ह्या संवसारांत आमचें जिवीत मानून हाडूंक आमकां सुडसुडीत कर अशें ससनांच्या जिविताक आमकां स्पश्टपणे पावय ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाची होडुकार केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशेताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सर भक्तिकांक पयल्यान पयलें मोगाचो स्वागत मागता सुमार 350 ते 400 वर्सांची लांब चरित्रा ह्या पुंतळाक आसा तोवळतावन ह्या दिसा वरेग हांगासर आयिल्ल्या भक्तिकांक ताची मजत दिल्लो सांत आंतोन देवा लागीं मागोवन तांच्या गरजांक पावलो सांत आंतोन तुमकांय त्याच विश्वासान आयिल्ल्या तुमकां ताच्या विनवणेचो आधार दिवन तुमचें तें देवाचें व्हड कृत्यां करून दी म्हणून हांव मागतां आनी सांगता म्हज्या दिसपडत्या मागण्यांत तुमच्या पसत तुमच्या त्या सवां पसत इराद्यां पसत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी हांव तुमकां बसयतां जुबल्यावाच्या वर्सा आमी आसा जुबल्यावाच्या वर्सा कुटुंबा समेत ह्या वैयक्तीक जावन पुणशेताची भेट करच्याक आनी हांगासर येवन मागच्याक हें पुणशेत सदांच तुमकां स्वागत दिता ह्या पुणशेतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीचें नोवेनां सांत नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 11 वरार मीस उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा ह्या पुणशेतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा भुरग्यांक तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार आत्मीक समालोचन कुमसारां ही सेवा हप्त्या मदें गरज आसलेल्यांनी सुरवेरेस कळोवन येवच्याक विनंती आसा कुटुंबा समेत ह्या पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार सुरवेरेस कळयल्यार जोगती मांडावळ आमी घालतल्या ह्या पुणशेतांत धार्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा पवित्र उदक तेल दुंप कोंता बिंतिण्यो सांत आंतोनीच्यो ल्हानवड इमाज्यो जेजूची सुवार्थ बूक बायबल वाती
आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. खंयच्याय धार्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत या जेवणा उपरांत स्टॉलाक भेट दिवयेत. मिसां दिवंक कोणायक आसा जाल्यार मिसां घेता हांव. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300, नोवेनांच्या दिसा मुर्दोम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावोंक अवकाश आसा. रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांके प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत. ह्या पुणशेतांत अभिवृद्धीची जायतीं योजना हातीक घेवंक आसात. ह्या योजना पैकी आमी हातीन धरलें पयलें योजन आसा निर्गतिकांच्या आश्रयाचें योजन. सुमार मापान हें योजन आमी पंथाक पावयलेलें आसा. आनीक जायतें काम आसा. रेवेंचो अभाव आसल्यान थोड्या दिसांक हें काम राबयचें पडलां. काकुळतीचें वर्तें काम दुबळ्या धाकट्यान तें क्रिस्ताक पळोवचें आनी ताच्या सेवेक लागचें. ह्या काकुळतीच्या कामांत कोणायक तुमकां हात मेळोवंक आसा जाल्यार तुमचें दान फुल्या फुलाचे पाकळी आमकां दिवन आमच्या ह्या वावरांत तुमी आदार दिवयेत. हे दिशेन विवर आटापची मनावी पत्रांय दफ्तरांत तशेंच स्टॉलांत मेळटात ती तुमी घेवयेत. कोणायक त्या सामान बरोवंक आसा जाल्यार स्टॉलांत त्या सामानच्यो चिटी मेळटात. तातूंत तुमचें त्या सामान बरोवन तुमी घालयेत. त्या सामान खातीर आमी मागता. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो हांव उपकार भोगता. संगीत दिलां लॉयट रिबेरो गंगोळ्ळी हांसो. तशेंच किर्तनां गावंक आनी संगता गायनांत आमकां कुमक केल्ल्या गायन केल्ल्या सर्व सन्यांचो हांव उपकार भोगता. तुमकां देव बरें करूं. तशेंच ल्हान ह्या हेर व्हड सेवा हांगासर दिवची स्वयं सेवक आसात तांचो उपकार भोगता. तांकांय देव बरें करूं. देवाचे भरपूर आशिर्वादां सांतांतुनीचे विनवणें तुमकां फावो जावं. आमी सोमेस्तां उबी रावया. नोवेनांचें गीत आमी गावया. नोवेनांचे सुरवात आमी करया. तुका अजपा उबले मारा सुकांग बरा देव सारताच्या नावांक पडटा कुडा पिडी बरें जाता दुनिया सगळींक फरमायता आंगल्यांक पांगल्यांक गेऱ्यांक पावता कितें सांगल्या दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा बुजोन जाता. पान नंबर 16 नोवेनांच्या मागणें सांगात आमी भक्तीपणी म्हणया. ह्या वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्या थंड जातात. बंदेवानाच्यो सांकळी तुटून पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासर पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय. सर पातयणी तुजेर दवन तुजे कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणें. ये केरेकट्ट्याच्या असर्यांगरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजे मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असोऱ्यांचे देणे विशेष ह्या असोऱ्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजांक पाव म्हूण तुजे लागीं कलतेपणी मागता. एक घडी बरो आमच्या त्या सवांचो आमी उगडास काडया. आमच्या गरजांचो आमी उगडास काडया. सांत आंतोनीच्या पांयांतळी ह्यो गरजो आमी दवरया.
तो ताचे विनवणेन देवाचो आदार आमकां मागून दिता. जायत्या भक्तिकांनी तांचे इराद्यां पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. तांचे इरादे सांत आंतोनीच्या पांयांतळ आमी दवरया. कुटुंबांतल्या हर एका संद्याक भलायकी आनी मतीचें समाधान मेळच्याक, कॅन्सर पिडा आसलेल्यांची पिडा ती गूण जावंक, परगांवांत आसलेल्यांक बरी भलायकी मेळोवंक, काम करतल्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक आनी बडती मेळोवंक, प्रमोशन जावंक, जाग्याक आनी घरा वचूंक वाट मेळोवंक, कोणाक भुरग्याचें देणें ना, जायतीं वर्सां तावन भुरग्यांच्या देण्यांक आशेवंची जायतीं जाणां आसात, तांकां बेगीनच भुरग्यांचें देणें फावो जावंक, जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक, स्वंत वेपार करूंक गरजाचो आदार फावो जावंक, पायल्सांनी शुगर गूण जावंक, BP नॉर्मल आसोवंक, पांयाची ताळातां उलोवप येवंसो रावोवंक, आंगार आशिल्लीं दोवीं कथां गूण जावंक, मानसीक पिडा गूण जावंक, इस्रायलाक वचोंक आनी काम जावंक फावो जावंक, बरी भलायकी मेळोवंक, पयशे पाटी मेळोवंक, बरी सैरीक मेळोवंक, IELTS एग्जाम पास जावंक, विजा मेळोवंक, दुबय, सौदी अरेबिया, US, इस्रायल असल्या गांवांक वेतेल्यांक जाग्याचे समस्या निवारूंक, रीण फारीक जावंक, हात पांय पाट दूख गूण जावंक, सारकें जेवंक जावंक, एकल्याक आनकिटीचें कॅन्सर आसा तें गूण जावंक, पोटाच्या स्कॅनिंगाचो रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, राग आनी भें पयस वचोवंक, घरच्या हर एक समस्या परिहार जावंक, घरचें काम कितेंच अडकळ नासतना बऱ्यान जावंक, बँकांत दवरलेलें भांगार तें सुटोवन हाडूंक, भुरग्यांचें देणें मेळोवंक, बरो एक जागो आनी घर मेळोवंक, बरी कर्ण भास शिकोवंक, भायल्या गांवांची भास, परिक्षण बरें करून शिकोवन एक बरें काम मेळोवंक, बरें सुडाळ उलोवंक, तोंडाक जाल्लीं काळीं कथां वचोवंक, तकली दूख गूण जावंक, बर्थ सर्टिफिकेट बापायचें नांव सारकें जावंक, कामांतय समाधान शांती बरें वातावरण मेळोवंक, व्यापार बरो जावंक, रातीक बरी न्हीद पडोवंक आनी नाक ब्लॉक जाल्लें गूण जावंक, मोबायल एडिक्शनांत हांव सुटका मेळोवंक, भुरग्याचें हँड रायटींग बरें जावंक, भुरग्यांनी वडिलांचें उतर आयकोंक, भुरग्याक सारकें चलोवंक जावंक, बाळंतेरपण बऱ्यान जावंक, विजा रिन्यूवल जावंक आनी बऱ्या सांबाळाचें काम मेळोवंक, परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण फावो जावंक, व्हडल्या पुतान धाकट्या पुता लागीं बऱ्या रितीन उलोवंक आनी एकोमोडेशन आसलें आनी बरो सांबाळ आसचें काम फावो जावंक, ह्या आनी आमकां आसलेल्या हेर गरजां पासत मौनपणी आमी मागया. आमचे मागणे आमी फुडें व्हरया. ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळेतून दवर. तुज्या मोगाळ विनतेन काकुळतदार देव ते मागणे स्विकारसूं दी. सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्या निवारांतल्या पिडेशिड्यांतल्या आनी वायटांतल्या आमकां तो निवारून दी. अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्यांक महिमा जावं दी. आमेन. सांत आंतोनिया पासत विनती कर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय. आमी तुजे कडेन परतून मागता. तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीप ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका हो लाभ दिवं आनी वर्णूंक आमकां फावो कर. पिडेस्तां खातीर मागया. आमकां कितें पिडा आसा जाल्यार जेजूची सकत आमचे थंय येवं
आनी आमकां त्या पिडेंतले सुटका दिवं. ऑटिझम असलेल्या भुरग्यां पासत आमी मागया, विविध पिडा रोगांनी असलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या सगळ्यां पासत आनी जायत्या जाणांनी तांकां बरी भलायकी मेळच्या खातीर मागूंक सांगलें आसा, तांच्या पासत आमी मागया. सोम्यांचे नावी आमचो आधार, ताणे रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या देन आयक आमचे मागणे, आनी म्हजी बोप तुजे मुखार पावोन दी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमच्या सवे आसूं. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी ससन देवा, तुजे गुण करचे सगत पिडेस कुडीने वतून कोस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपासांतले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तण पयस कर. तुज्या गणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भगवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्यांची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतान तुज्या दैवीक साहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हळ्ळे दादोसकाय तांची जावन दी. अशें शांती जोडुली ती तुजी साकरां. जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकार सोलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासाचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमचे तकले आमी बगोवया. विशेष आशिर्वाद घेवंक आनी उपरांत रेलिकेचें बेसांव घेवंक. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमच्या भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळ्ळो. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आमेन. आनी सर्व पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवानी सदां काल रावो. आमेन. आमी सेंकवेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. सर्गींच्या भोवमगाळ बापा, इस्रायल परजेक बुकेल्ल्या वेळार मन्ना काण दिवन तुवें पसलीं. तेच प्रमाणे आतांय रैतांनी केल्ल्या वावराचो फळ सुफळकन बेळ्याक जाय असलें बरें वातावरण दिवन, पावस दिवन तूं आमकांय आमचें काण मेळाशें करताय. आयच्या दिसा तुज्या उदार मनान आमी सेवपेच्या ह्या जेवणांचेर तुजी कृपेच्या आशिर्वादांक घाल. हो जावन आसा तुजो फळ म्हणून आमी मानून घेता. सांगाता इराद्या खातीर मागोवन आनी सांतान तुमचे मजतीन तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गां जावन जायत्या जाणांनी हें जेवण दिवंक आमकां कुमक केल्ली आसा, आदार दिल्लो आसा. तांचेर, तांच्या कुटुंबांचेर, तांच्या सर येवजण्यांचेर तुजी आशिर्वादांक घाल. तांचे तें तूं बरें म्हण दाखय आनी तांचें बरें म्हण ह्या मुखान तूं आशिर्वादीत कर. आनी अशें आमच्या जिवितांत तुज्या जतनाचेर विश्वास दवरून आमी तुवें तुज्या पुता मुखान दाखयलेले वाटेन आमी समकोन त्या सर्गींच्या जेवणांत आमी हर एकल्यांनी एक दीस सांगाता मेळोंक तूं आमकां फावो कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. Santantun Bapa, Bhurta Santa, Tuji Sashinaina, Uda Amugan, Aja Pagara, Mazadara, Jiri Tuji Beki Bari, Ama Sarvan, Santanto, Santanto, Aja Pacha, Santa.
मुगाळ पुत्रा सोवे आमपार बरे आशीर्वाद दी आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजी आशीर्वाद भगवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान